काँग्रेसीचो विरोधी पक्ष फुडारी बाबू कावळेकर आपल्या वांगडच्या हेर 9 आमदारांक घेवन बीजेपीत गेलो आणि विधानसभेतले विरोधी बाक अचकीत खाली जाले। कांय दिसा फाटीं विरोधी बाकांचेर आशिल्ले आमदार आता सरकारांत। ताका लागून विरोधकांची बाजू लंगडी पडटली काय म्हूण सगळ्यांक प्रस्न पडलो। मात विरोधी बाकांचेर बसपी आमदारांक पळयल्यार सरकार सुशेगाद रावंकूच शकना। 10 आमदार पक्ष सोडून गेल्ल्यान काँग्रेसीत सध्या 5 आमदार उरल्यात। मात हे 5तले 4 जाण माजी मुख्यमंत्री, गोयच्या राजकारणातले हेवीवेट। प्रत्येकाची राजकारणाची शैली आणि कामाचो अभ्यास आणि अनुभवूय तितलोच पेजाद। तांच्या राजकीय कारकिर्दीचेर नदर मारीत जाल्यार लक्षांत येवपाचे। प्रताप सिंग राणेची 1972 मोगो पक्षांतल्यान आमदार म्हणून राजकीय कारकीर्द सुरू जाली। गोयचो पयलो मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकराच्या मंत्रिमंडळात काम करपाचो अनुभव। उपरांत काँग्रेसीत प्रवेश करून मुख्यमंत्री, विरोधी पक्ष फुडारी, सभापती अशा महत्वाच्या पदांचो अनुभव। आता मेरेन सगळ्यांत चड काळ गोयचे मुख्यमंत्री म्हणून रिकॉर्ड। शिस्तप्रिय फुडारी म्हणून वळख। रवी नायकाची 1984 मोगो पक्षांतल्यान आमदार म्हणून राजकीय कारकीर्द सुरवात जाली। उपरांत वेगवेगळ्या खात्यांचो मंत्री, विरोधी पक्ष फुडारी, मुख्यमंत्री म्हणून अनुभव। मुख्यमंत्री पदाच्या काळात कायदो आणि सुव्यवस्था राखतना गुंडांचेर आळबंद हाडपाक यशस्वी। लुईझिन फालेरोची 1979 वर्सा नावेली मतदारसंघातल्यान काँग्रेसीचो आमदार म्हणून राजकीय कारकिर्दीक सुरवात जाली। उपरांत सेगीत 6 फावट आमदार, एकदा बिनविरोध आमदार म्हणून निवड, वेगवेगळ्या खात्यांचो मंत्री, मुख्यमंत्री म्हणून अनुभव। काँग्रेसीच्या संघटन बांदावळीची राष्ट्रीय जबाबदारी सांबाळपाक लुईझिन यशस्वी। दिगंबर कामतीन 1994 बीजेपीचो आमदार म्हणून राजकीय कारकीर्द सुरू केली। यशस्वी वीज मंत्री म्हणून तयार केली वळख। उपरांत 2005 काँग्रेसीत प्रवेश, वेगवेगळ्या खात्यांचो मंत्री आणि उपरांत मुख्यमंत्री पद सांबाळपाचो अनुभव। सध्या काँग्रेसीचो विरोधी पक्ष फुडारी, सामान्यांक केन्नाय उपलब्ध मुख्यमंत्री म्हणून वळख। काँग्रेसीच्या ह्या 4 माजी मुख्यमंत्र्यांबरोबर अलेक्स रेजिनाल्डूय सरकाराक खर विरोध करतना दिसता। ह्या 5 जाणांनी चालू विधानसभेत आपापल्या खास शैलीत सरकाराक घेरपाची संद सोडूंक ना। You have created a liability. I'm telling you now. You have created a liability. If you reverse that decision tomorrow, people will go to the court and they will sue the town planning board and the members. अरे हे लाईट जी आसा येता वयता खंय वयता म्हण कळना। त्याची घरा कडेन वयता, गोंयांक लायट नासना। सिवरेज तो तेणे केला, हेणे केला। हय ते सिवरेज खड्डे तेणे केला मरे। आतां तूं पुरय मरे मातशें जा कोणें कितें करूं, जबदा तूं घे आनी आमकां बेगीन करून मातशें दी। One answer comes from the minister, one answer comes from the chief minister, one answer comes from the leader of opposition. Who is right, who is wrong, whether we are conducting a serious business in this house or we are making a foolery. Anish, no? Oh no, recovery of sugar. Yeah. From sugar cane. Sugar 10.37. Now, is the factory in profit? No, it is in loss. The loss? Almost is 8 crores 71 lakhs. Accumulated loss? Accumulated loss is 101 crores 22 lakhs 92,823. What is the cost of the sugar factory? Yeah. काँग्रेसीच्या या 5 आमदारांबरोबर सदांच सत्तेतलो मोठो भागीदार एमजीचो सुदीन ढवळीकारूय विरोधी बाकांचेर। सुदीनाक प्रशासनातल्यो त्रुटी आनी बारकावे बरेपैकी खबर आसात। आपल्या इतल्या वर्सांच्या अनुभवाचेर सुदीन सरकाराचेर चढाई करपाक यशस्वी थारतनाचे चित्र हेच विधानसभेत दिसला। सरकारा मुखार हे अनुभवी विरोधकां सयत सध्या गोवा फॉरवर्डाचो विजय आणि अपक्ष रोहन हे 2 युवा आक्रमक विरोधी आमदारांचे आव्हान। गोवा फॉरवर्डाचे विजयाची राजकीय कारकीर्द सरकाराचे विरोधानूच तयार झाली। काय तेप ताणें मंत्रीपद सांबाळ्ळा, हीच गजाल अपक्ष रोहन खंवटेची। एकंदरीत सध्याच्या विधानसभेचे चित्र पळयत जाल्यार जितके भक्कम सरकार तितलेच खडेगाठी विरोधक। काय प्रमाणात विस्कळीत दिश्टी पडपी हे विरोधक सगळे मनभेद विसरून एकठांय आयले जाल्यार विरोधाची धार आनीक वाडटली हातूंत कांयच दुबाव ना। प्रुडंटा खातीर विश्वनाथ नेने।